भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भगवान आनी बिणिनो ह्या सकाळीच्या वेळा आमी ह्या मागण्यांत भाग घेत आसतना भाग घेवन आसतना खंडीत जावनी जेजू देव आमकां परतून परतून आमकां उडासा करता ताची बसवणी ताचें उतर खंडीत जावनी सदांच सकाळीं उठोवन आमी मागण्याक आसतना एक ना एक देवाचें उतर आमच्या सदांच्या दिसाक आमकां नियाळ करूंक मेळटा. तर आज नियाळ करूंक मेळचें देवाचें उतर जावन आसा किर्तन 86 वड 7 जावन आसा. साम 86 वर्स 7 अशें म्हणटा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. कितलें भोव उत्तम उतर जावन आसा. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां तूं म्हाका जाप दिताय. होय मोगाच्या भगवान आनी मिनो देव खंडीत जावनी आमकां जाप दिता. हाका सबारपणी हांवें उदाहरण दिल्यांत कित्याक बायबलांत तर जायतीतलीं उदाहरणां आसात. पयलें जावन आसा अन्नाचें. सम्मेलाची आवय तिका भुरगीं नातिल्लीं. तिच्या घोवाच्या आनी एक बायल तिका कणकिताली. भुरगीं ना म्हणून तिच्या विशयान उलोवनासली. आन्ना एल्काना आनी फिनेना. वय एल्काना तिचो घोव भोव सादो मनीस जावन आसलो. पूण आन्नाक भुरगीं ना म्हणून एक दीस देवा लागीं ती मागता आसतना देव तिचे मागणें आयकता आनी तिणें आकांताच्या गुंडाया तावन तिच्या काळजाच्या गुंडाया तावन तिणें मागलें. कित्याक समाज तिका कणकितालो. तिच्या घोवाच्या आनी एक बायल कणकिताली. त्या देखून ती देवा लागीं मागता आनी देव तिका आयकता आनी साम्मेल तिका पूत जावन दिता. वय मोगाच्या भावान आनी बिनो हें एक उदाहरण अन्नाच्या जिवितांत घडलें. तितलें मात्र न्ही इस्रायल लोक देवा लागीं मागता आमकां एक राय दी म्हणून. वय आमकां एक राय दी म्हणून. कितलो बरो देव. देवूच तांचो राय जावन आसल्यार
देव तांचे मागणें आयकता आनी तांकां साऊल राय दिता. पयलो जावं आसलो इस्रायलांचो राय साऊल राय. वय मोगाच्या भावान आनी भयणो, देव आमकां जाप दिता आमच्या मागण्याक. तितले मात्र न्ही, आमी पळयता मोगाच्या भावान आनी भयणो, इस्रायल लोक कश्ट नासलो. इजिप्तान कश्ट नासल्या वेळार तांच्या आखानांची मागणी, तांच्या काळजाची मागणी, तांच्या गुणाची मागणी देव आयकता आनी तांकां मैचेक सुटका दिवंक देव धरता, मैचेक धरता. आनी ती इस्रायल इजिप्तांत हांव इस्रायल बसावच्या गांवाक ती पयण करता आसतना 40 वर्सां ताणें पयण करता आसतना देवा लागीं ताणें विविध रितींनी मागलें. जांक पुरो तांकां पियोंक उदक नातलें आनी देवा लागीं लागलें, आमी तान येवन आसाव आमकां पियोंक उदक दी. देवान तांकां पडपत उदक दिल्लें आमी पळयता. तितले मात्र न्ही, मुखार चलून वता आसतना 1000 आनी लाखांनी तांचो लोक जावन आसलो, तांकां खावंक नातलें, तांकां खावंक नातलें. तेन्ना देवा कडेन ती मागतात, देवा आमकां भूक लागल्या, देवा आमकां भूक लागल्या, खावंक ना म्हणून. तेन्ना देव तांकां मान्ना दिता. वय मुखाच्या भावांनो, हो जावन आसा आमचो देव, हो जावन आसा आमचो देव. तांकां राखता. आमी पळयता मोइशेच्या जिवितांत देवान कशें तांकां राखलें म्हणून. तर मुखाच्या भावांनो, तोच पोरण्या सोल्यांत आसलो देव नव्या सोल्यांत जेजूचें रुपणें घेता. आनी तो जेजूचें रुपणें आयिल्लो जेजू ह्या संवसाराक आमकां आमची मागणी आयकता. पळयता गलिलेंत हांव जेरुसलेम मुसार पयण करता आसतना जेजून सबार जाणांची मागणी आयकली. जावं पुरो थोंटे, जावं पुरो कुर्डे, जावं पुरो कान आयकनातले, जावं पुरो सोलोंक जायनातले, जावं पुरो मेल्ले मनीस, विविध रितीने कश्ट नाशिल्ल्यांक जेजू तांचे मागणे आयकता. वय मोगाच्या भावांनी विनो, हो जावन आसा जेजू. आनी तितले मात्र न्ही, जेजू कुर्साच्या वाटेर वता आसतना तो स्त्रियांक म्हणटा, म्हज्या खातीर रडा नाकात, पगार तुमचे पासत, तुमच्या भुरग्यां बळा पासत. वय मोगाच्या भावांनी विनो, देव आमी मागिल्लें आयकता, जेजू आमी मागिल्लें दिता. मागा तुमकां मेळटलें. त्या देखून आज किर्तनकार म्हणटा आमकां परत्यान परत्यान देवाची बसवणी आज उडास हाडून येता आनी सांगता, मोगाचे न्हू, म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता आनी देव म्हाका आयकता, जेजू म्हाका आयकता, पवित्र आत्मो म्हाका आयकता. खंडी जावनी आमकां आयकता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. पूण आमी आमची मागणी ताच्या लागीं दवरूंक जाय, ताच्या लागीं दवरूंक जाय. त्या देखून आमी मागता आसतना नितळ काळीज आनी पवित्र काळीज आमचें थंय आसाचें, आमचें थंय आसाचें. त्या देखून आज आमी पळोवया तोच जेजू, तोच देव किर्तनांत मुखार सांगता, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हजे विनवणे कान दी. वय सबार पोटी आमी सांगचें आसा, देवा म्हाका आयक. सबार पोटी आमी आयकलां, देवान आमी मागिल्लें आयकना म्हणून. जेजू आमी आमचे मागणे आमकां ताच्या मागण्याक कान दिना म्हणून. पूण खंडीत जावन ना मोगाच्या भावान विणो, देव खंडीत जावन आमकां आयकता, आमकां आयकता. पूण आमकां जें कितें जाय तो दिता, जें कितें जाय तो दिता. वय सबार पोटी म्हाका हो अनुभव जाला, सबार पोटी हो म्हाका अनुभव जाला मोगाच्या भावान आनी विणो. त्या देखून आमचो भावार्थ आमी ताच्या लागीं घट करया. जेजू सबार पोटी त्या लोकांक विचारता, तुका म्हज्या लागीं भावार्थ आसा गे, हांव हें करूंक शकता म्हूण तूं चिंताय गी, तूं भात्यताय गी. वय मुखाच्या भावान विनो, आमचें भावार्थ जावं जायचें 100% जेजू लागीं. त्या देखून आमच्या आकांताच्या दिसा आमी देवाक उलो मारया आनी खंडीत जावन तो आमकां आयकता. कित्याक म्हळ्यार आमी हें मागणें आयकत आसतना सबार फुडें आमी टेस्टिमनी आयकल्या, टॉकान तुमी टेस्टिमनी आयकल्या जावंक पुरो, ह्या आमच्या मागण्यांत टेस्टिमनी आयकल्या जावंक पुरो. ह्या टेस्टिमनी वेळार आमी पळयता कशें देवान त्या लोकांचें मागणें आयकलां. तर असल्या लोकांचें मागणें आयकलें जाल्यार म्हजें आनी तुमचें मागणें खंडीत तो आयकतालो मोगाच्या भावान आनी भयणो. वय निनेवाचो लोक पतकी जावन आसलो.
देवान ते निनेवे नास करूंक म्हणून चिंतलें आमी पातकी जावन आसाव पूण जेन्ना आमी ताच्या लागीं मागता खंडी जावन तो दिता कितें जालें निनेवाचो लोक देवा लागीं बोगसणे मागी लागलो देवा आमकां बक्षी आमी कितें केलां ताच्या चुकीचो आमकां हें जालां दूख लागलां आमकां बक्षी म्हणून ग्रेस्त मनशां जावन रायात जावन दुबळ्या मनशार ताणें मागणें करूंक सुरू केलें आनी देवान तांचें मागणें आयकलें आनी निनेवे बचाव जालें म्हण आमी पळयता जोना प्रवादेच्या पुस्तकांत आनी ताच्या जिवितांत वैमगाच्या भावान मेळून आमी पातकी आमचें तें उणेंपण आसा पूण तें उणेंपण आसा म्हूण आमी चिंतचें नाका पगार संपूर्ण आसलो तो देव आमचें मागणें आयकता उणेंपण आसल्या आमचें थंय संपूर्ण आसल्या म्हूण देवा थंय आमी या मोगाच्या भावान मेळून खंडी जावन तो आमकां आयकतालो त्या देखून किर्तन मुखार सांगता अध्याय किर्तन 86 वर्स 8 म्हणटा सोम्या देवा मदें तुजो सारको दुसरो कोणूच ना देवा मदें तुजो सारको कोणूच ना तुवें केल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीय नात त्या देवान केल्लें आचार्या देवान केल्लें तें कृत्यां दुसरें कोणेंच करूंक ना त्या देखून मोगाच्या भावांनो देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना त्या देखून त्याच देवा लागीं आमी ह्या सकाळी वेळा भावार्थान या आनी जे आज आमकां कितें जाय ताच्या लागीं मागया आनी खंडीत जावन तुमकां मेळटलें आनी तुमी हें देवाचें उतर रिपीट करनासा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांवें देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका जाप दिता देवाक आमी अर्घां दिवया सकाळच्या वेळा मोगाच्या भावान विनो कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां नवो दीस फावो केला आमकां ताणें उठयलां आमी राती न्हिदिल्ल्या तर अर्घां दिवन देवाक आमी एक गीत गावया आनी 2 टेस्टमनी आयकव्या जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा जिवाक लागून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपाक लागून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञासो
सोडवणेसो कुवा सोडवणेसो. पहिली साक्ष. एक बहीण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजी मम्मी राती वॉशरुमाक गेल्या वेळार तकली घुंवन पडल्ली. माथ्याक मार जावन मस्त रगत गेल्लें. सकाळीं आमी दाक्तरा कडेन व्हरतना स्कॅन करीजे म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांवें तिका कांय तंत्र जायनासतना रावचे खातीर देवा कडेन मागिल्लें आनी तिका थोडे स्टिचेस घालन एका हप्त्या उपरांत आतां तिचे स्टिचेस काडन ती आतां कसलेच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या भलायकेन आसा. इतले व्हड आजाप करून पेकोवणी लाभयल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. आनी तशेंच दुसरी साक्ष. एक भयण मंगळूर थावन आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजो घोव इस्रायल गेल्लो, ताका विजाची समस्या आसले. आमी पिटिशन धाडून ताच्या खातीर मागोवन आसल्या. देवाचें उतर सदांय मागोवन आसतना देवाची कृपा आमी जोडली. उपरांत 10 म्हयन्यांनी ताका विजा मेळ्ळी. तशेंच ताका कामाचे समस्या आसले. आतां ताका काम मेळ्ळें. देखून ह्या सर्व उपकारा खातीर देवाक आमी काळजांत थावन अर्घां दिता. आनी तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाचो आमी काळजांत थावन उपकार बावडटा. आतां आमी 5 पासोवणे आमी उसारया. आमी ती रिपीट करया. 5 पासोवणे. ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यान तूं सर्वेस्पराक सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला. ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक घाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे खोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायटाचो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता. आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळता आनी नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली साक्ष. एक भयण मंगळूर थावन आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजे धूव BSc नर्सिंग करता. ताका एग्जामाच्या वेळार मस्त भेन दिसतालें. देखून हांवें तुमकां पिटिशन धाडलें आनी तुमी दिल्ली देवाची उतरां. कीर्तन चॅप्टर 46 वर्स 7, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37, आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आमी सदांय उसारन मागतल्या. आतां ताका एग्जामांत बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात. तशेंच म्हज्या पुताक माथ्याच्या शिराचे प्रॉब्लेम आसले. चड स्ट्रेस करून शिकल्यार ताका मस्त प्रॉब्लेम जातले. शिकिल्लें विसरतलें. तवळ आमी तुमी दिल्ले देवाचें उतर सदांय रिपीट करून मागोवन आसल्या. ताका बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात आनी तो पास जाला. ह्या पासत देवाक आमी काळजांत थावन अर्घां दिता. दुसरी साक्ष. एक भयण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हजो व्हडलो नातो उलयनातलो. हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसलें आनी आतां तो इल्लें इल्लें उलयता. म्हजे धूव थोड्या कारणांक लागून म्हजे कडेन उलयनातलें. हांवें तुमी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागून आसलें. तें म्हजे कडेन आतां मोगान उलयता. तशेंच म्हजो नातू एक पावटी सिक्क आसलो. म्हज्या भयणीन पिटिशन धाडलें आनी आमी तुमी दिल्लें देवाचें उतर सदांच वाचून आसल्या आनी भावार्थान आनी भरवशान तें वाचतल्या आनी साक्रामेंताच्या मुखार आमी रडोवन एका कुटुंबा भशेन मागलें आनी आतां म्हजो नातू बरो आसा. देवान केल्ल्या ह्या उपकाराक आमी ताका काळजांत थावन अर्घां दिता आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाचो आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो आमी उपकार बावडटा. जेजू क्रिस्त थंय मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचो देव जिवो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां आयकोवचो देव आसा. आमचो देव आमच्या सांगता चलोनचो देव जावन आसा. तर आज आमी मागया, आमच्या गुणायत हांव आमी मागया, आमच्या विविध तेसावां खातीर, आमच्या विविध मागण्या खातीर, आमच्या विविध टेस्टमनी खातीर, आमच्या विविध इंटेन्शना खातीर आमी मागया. मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, खंडीत जावन तो देव आमकां आयकता म्हणल्यार भावार्थान आमी मागया. आज आमी मागया आमच्या भुरग्यांक वाचोतो. ती इस्कॉलाक वतात. इस्कॉल आराम जाला आमच्या भुरग्यांचें. तांकां बरी भलायकी, मतीची बरी जाणवाय तोच देव तांकां फावो करून म्हणून आमी मागया. मगाच्या भावांनो मिनो, कित्याक आमचीं भुरगीं आयच्या संवसारांत मस्त डिस्ट्रॅक्शन आसा. तांकां मस्त विविध डाटावळी आसात. पूण आज तांचें नवें अकाडेमीक
वरस आचरण करच्या वेळार आमच्या भुरग्यां पासत आज आमी मागया तांणी कॉन्सन्ट्रेशन करन तांकां दिल्लें शिकाप बरें करन शिकोवन आवय बापाची मोगाची भुरगीं जावन वाडोवंक जाय आशिल्ली कृपा तस्सो नजरेताचो मोरी आनी जुजी सांगाता व्हड चल्लो जेजू तांकां दिवन म्हणून आमी मागया तशेंच आमी मागया आयचो दीस बऱ्या तरेन जावच्या खातीर मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा जे आमी चिंतना जे आमी कितें काम करूंक म्हणून आमी आशे लावं तें काम बऱ्या तरेन जावंक तस्सो जेजू आमकां जाय आसली कृपा आनी बोल दिवं दी. आतां आमी परत 4 टेस्टमनी आयकुया. पयली साक्ष एक भयण मंगळूर थावन आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक इम्पॉर्टंट एग्जाम आसली आनी दुसरें म्हाका आनी म्हज्या नवऱ्याक पोट अपसेट जावन डायरिया सुरू जाल्लें. वखद काडल्यार रावनातलें. ह्या दोनी गरजां पासत हांवें वेगवेगळ पावटी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागोवन आसल्या. भावार्थान आनी बरवशान आमी हें मागोवन आसल्या. म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जालो आनी तशेंच म्हाका आनी म्हज्या नवऱ्याक भलायकी मेळ्ळी. देवान येदो व्हडलो उपकार करून पेकोवणी लाभयल्ल्याक आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. दुसरी साक्ष अभिलाश म्हणलो भाव आपली साक्ष दिता. तो म्हणटा आमकां भुरग्यांचे देणे फावो जावंक आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागोवन आसल्या. आतां आमकां एक सोबीत चेरको भुरगो जाला. ताका 6 म्हयने जाले. आमच्या जिवितांत इतले व्हड आसारी करून देवान आमकां भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्याक आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. तिसरी साक्ष हांव अरुण दुबय थावन साक्ष दिता. म्हाका एका नव्या कंपनीची विजा स्टॅम्प करचे खातीर हेल्थ चॅकअप करूंक आशिल्लें. म्हजो चेस्ट एक्सरे रिपोर्ट पाड आयलो आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसलो. 3 दिसां उपरांत रिटेस्ट करतना म्हजो एक्सरे रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी म्हजी विजा स्टॅम्प केली. आनी दुसरी साक्ष हांव पयलींच्या कंपनीचें काम सोडतना तांणी म्हजो 2 म्हयन्याचो सांबाळ आनी फायनल सेटलमेंट करिनातल्या वरवीं हांवें केस केली आनी डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांय भावार्थान आनी बरवशान खळनासतना मागोवन आसलो आनी आतां हांव केस जिखोवन म्हाका मेळोवंक आसचे सगळे पयशे म्हज्या हाताक मेळ्ळ्यात. आनी तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष म्हाका पाटींत कठीण दूख आशिल्ली. हांवें देवाचें उतर सदांच वाचलें. आतां म्हजी दूख कंप्लीट रावल्या. देखून देवान केल्ल्या ह्या सर्व उपकाराक हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां. 4थी साक्ष प्रितम म्हणलो भाव शंकरपुरा थावन आपली साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हज्या कानाची सर्जरी बऱ्या तरेन जाली आनी देवान म्हाका पेकोवणी लाभयली. आतां म्हाका सुडाळ उलोवंकी देवान आदार दिला. ह्या सर उपकाराक देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाचो आनी मागिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां.